Shabbat, Milo Tiam to Chimosot Bavo, Sakshibium Chesuk Bavat Posru, Urbem Boram Kam Kazagoy, Susevasa, Am Shabbat, to Chibaso, Nargamoy Ma, Bapak Chesuk, Tovita Dia, Argamoy. Am Shabbava, tu ci passò, larga moi ma. Papà Gesù, tu vita mia, larga moi ma, sasna, sasna. गोयचो भावतो भाणावले साष्टी आपल्या मायच्या घरात जन्मलो मारिया आणि क्रिस्टीफाताच्या आवई बापूय तांचे देखीन बरे देखीन भावार्थान तो वाढलो आणि बरो पात्री झालो आणि पात्री झाल्या उपरांत हेच देवाचे उतर लुईस पोपात आमच्या गोयांत बगर कानारान आणि श्रीलंकेत तो दिवंक भावल्लो आणि हे भशेन जेजूच्या पावलांनी पावलां घालून देवाचे उतर परगुट करून एक भाग्यवंत जाता म्हूण ताणें आमकां दाखयलें आमी जेन्ना ताचे हेंच्यानी नोयला आमी समरम जाल्यो तेन्ना एक एक दिसा ताच्या जिविताचो एक एक देखावो आमी घेतलो आनी कोण भाशेन आमच्यानी ताचे जिवीत आमच्या जिवितांत आमी आपणांक जाता आनी बरें आमी गोवा हिसाब जाता तें आमी पडलां तर म्हाका भाव भयण हेंच आमी मागणें करुया आनी आमी मागुया जसो तो जेजूच्या पावलांनी पावलां घालून भाग्यवंतपणाचो मुकूट धरून पावलो तशेंच आमचें जिवीत देवाक मानता तशें जावं देवाचे उतर आमच्या जिवितांत आपणावन आनी तें परगटून आनी बरें गवाय जावं आनी एक दीस होच भाग्यवंतपणाचो मुकूट जोडून वावरूं आमकां घेवन आमी वावरूं आनी हे भाशेन जेजूचें जिवीत परगटून ताचें बरें गवाय जावं आमी जण एकलो आमी प्रयत्न करून वावरया ताची समजत मागुया सगळ्यांक तुमकां आयचे परबे दिसा उमनीत परबे विश यू अ वेरी हॅपी फेस्ट ऑफ सेंट जोजफ पास्ट